Dinesh Prodesai sir, he has a very unique journey as a journalist. So we would like to hear from him his entire journey, because he has not just worked in local newspapers, he has worked in national newspapers, and he's even worked in international publications. He has worked as correspondent for BBC. And he has not just worked in Konkani, Marathi, across languages, but English, but थोड्याच लोकांक खबर आसतलें इज वर्कड इवन इन हिंदी, आनी तांणी स्वता तें नांव विसरलें खंयचें पब्लिकेशन तें, म्हणल्यार थंय यू कॅन अंडरस्टँड द एक्सटेंट ऑफ हिज वर्क. देन ही हॅज ऑल्सो वर्कड इन प्रिंट, आनी डिजिटल गोवा पयलीं SMS सर्वीस तांणी सुरू केल्ली, वेबसायटूय तांणी सुरू केली. सो सर, वी वूड लायक टू हियर लिटल बीट अबाउट युअर जर्नी फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ. हां, पयलीं फर्स्ट ऑफ ऑल हांव राजतिलकाक सांगतालो की आरे म्हाका इतले बेगीन घेनाक खूब जाण आसात, खास करून प्रकाश कुर्डीकर इज अ ट्रेजर ऑफ खुबश्यो गजाली ह्या जर्नलिजमांतल्यो. बट प्रकाश वॉज इन बेंगलोर. हांव प्रकाशा पयलींच रकाद धाडला, ताची बायलेची सर्जरी हा, ताका लागून तो आज पावलो ना, की एटलिस्ट आमचे नंतर तरी तूं घे म्हूण. कित्याक हांव प्रकाश त्या मनान आमी खूब ज्युनियर. सो ती पयली गजाल. दुसरी गजाल, आय एम व्हेरी हॅप्पी की बाकीचे जर्नलिस्ट सगळे आसातच, पूण ह्या खेपेक थोडे संपादकय बी आसात. ओके, विजय डिसूजा आसा, पांडुरंग आसा, एल्वीस गोम्स आसा, आनी गुजराता साकून मदीं मे म्हयन्या भितर केन्ना जेन्ना येता, गुजराता भितर खूब मोठें काम करता सागर शाळेचें, खूब मोठें काम. तो देवेंद्र कांदोळकार म्हजो इश्ट मुद्दम आज हांगा पावला, जो गुजराता रावन काम करता. गुजराताच्यान आयलो ना, तो घरा कडेन आयिल्लो, सुटयेक गेले, तो आयला, म्हाका खूब बरें दिसलें. संदीप आसा, रुजारियो आसा, वी हॅव वर्क टुगेदर इन 365. ओके, रिको आसा, सगळे आसात. सो आय एम रियली, मातशे लोक इल्ले चड अशें दिसले, व्हेरी मच थँकफूल. हांव जस्ट थोडके भितर सांगता की माय ओके, एक करस्पॉन्डंट म्हणून सुरू केलें, आनी मागीर एडिटर म्हणून रिटायर जरी जालो तरीकय माय फायनान्शियल जर्नी हॅज बीन अ झिगझॅग जर्नी थ्रू आउट सामकी. मदीं ती फ्लॅटूय बी जाता. लायक आय स्टार्टेड इन 1987. आमचो स्टुडंट मुवमेंट कलॅप्स जाल्लो, आनी कितें करप तें खबर नाशिल्लें. आय वॉज अ फूल टायमर फॉर ऑलमोस्ट 7-8 years. आय वॉज अ फूल टायमर, आनी फर्स्ट फूल टायमर ऑफ स्टुडंट मुवमेंट तेन्ना. आनी ते जेवपा पसून पयशे नासताले. फूल टायमर म्हळ्यार फक्त ट्रान्सपोर्टाक हें. अजून पर्यंत, आज पर्यंत तुमकां काणकोणच्यान बस धरून पेडण्या पर्यंत बशीन फुकट वचून दाखोवपाक शकता, पयशे नासतना. कंडक्टराची गाणं करून कारण पयशे नासताले. अशी परिस्थितीक आमी स्टुडंट मुवमेंट केल्लो. पूण तेन्ना आमी स्टुडंट मॅगझीन काडटाले. हांव लेटर्स टू द एडिटर्स बरयतालो. स्टुडंट आसतना म्हणजे स्टुडंट मॅगझिना भितर करतालोच काम. बट त्याच बरोबर नवें गोंय प्रतिश्ठान केल्लें, गोंयभर पयलो कोंकणी पेपर काडपा खातीर त्या यात्रेक हे जाल्ले. जेन्ना स्टुडंट आसतना पयलीं म्हजें जर्नलिजम प्रॉपर न्यूजांत स्टार्ट जालें तें रोमी कोंकणी भितर सुरू जालां. फेलिक्स कार्दोज हॅज बीन माय गुरू, गुरुनाथ केळेकार. फेलिक्स कार्दोजा कडल्यान हांव रोमी कोंकणी सामकी शास्त्रशुद्ध रोमी कोंकणी शिकलां. आनी ताजे नंतर मागीर कांयच ना, कितें करपाचें अशें म्हणून मे म्हयन्यान सुरू जाल्लो सुनापरान्त पेपर, आनी जुना भितर हांव थंय जॉयन जालो 200 रुपयांचेर. 200 रुपया दिता म्हणून सांगलें म्हाका मडगांव करस्पॉन्डंट. आनी राष्ट्रमताकूय बरें 4-4.5 म्हयने काय 4 काय 5 म्हयने कितें तरी काम केलें. पूण त्या हातूंत भितर पसून जें कितें केलें तातूंतल्यान तरूण भारतान म्हाका उखल्लो, आनी तरूण भारतान रिपोर्टर म्हणून घेतलो. तरूण भारत तेन्ना कोण घेनाशिल्ले पेपर. असो तसो साश्टी भितर 300 बी आख्ख्या साश्टी भितर खपतालो. आनी प्रेस कॉन्फरन्साक गेलो जाल्यार यू वील नॉट बिलीव, तुका कोणें आपयलां तें कसलें बेळगांवचें तें घेवन आयलां, वच तुका आपयलो कोणें, अशे तरेन वच पसून म्हणून म्हाका कितलींशे फावट धांवडायला. अशे तरेन त्या हातूंत भितर मागीर तो 2.5 वर्सां हांवें थंय काम केलें. 800 रुपया 2 फावट गोमंतकाची ऑफर. सुनापरान्ताचे पयशे म्हाका जवळ जवळ 5-6 म्हयन्यांनी मेळ्ळे. राष्ट्रमताचे हांव मागलेंच ना, बिकॉज राष्ट्रमता भितर म्हाका सिताराम टेंगसे सारको गुरू मेळ्ळो, आनी तातूंतल्यान हांव जर्नलिस्ट म्हणून जालो. आज आश्वीन आसा म्हणून गोमंतक टायम्सा भितर म्हाका एडिटर कसो आसचो हें कळ्ळें, आनी तातूंतल्यान त्यो गजाली थोड्यो फॉलो करपाची हांवें ट्राय केली. आश्विनाची फूल इंटेलॅक्ट आनी जी नॉलेज आसा ती नॉलेज म्हाका केन्ना मेळपाना. बट आय एम व्हेरी मच थँकफूल टू हिम फॉर दॅट गोमंतक टायम्स टीम. बट तरूण भारता भितर 2 फावट म्हाका ऑफर आयली गोमंतकाची, पणजी करस्पॉन्डंट.
दोनी खेपे ताणें म्हजो पगार वाडयलो. मागीर म्हाका सावथ गोवा ब्युरो चीफ केलो आनी थंयच्यान करून मागीर ताजे नंतर मडगांवाक आसतना म्हाका आश्विनान हांगा आयिल्ले तेन्ना गोमंतक टायम्साची ऑफर दिली. हांव ताजे खातीर रिपोर्टर सोदतालो आनी तेन्ना गोमंतक टायम्स सुरू जालो तो बंद जातलो अशी तरेची एक रुमर स्प्रेड केल्ली. सो आय वॉज नॉट गेटींग. हांव पणजेच्यान हांगा येवप मडगांवच्यान ताका कोणी रिपोर्टर चीफ रिपोर्टर मेळटलो म्हणून. सो लास्ट एक दीस तो म्हणपाक वाय डोंट यू जॉयन. हांव म्हणलें हांव म्हणलें इंग्लीश मराठी मिडियम स्टुडंट 11थाक इंग्लीश कळना म्हणून चौगुले कॉलेजीक फेल जाल्लो 11थाक आनी तूं म्हाका कितें आपयता. तो म्हणपाक ना तुजी इंग्लीश इतली वायट ना आनीक देर आर पीपल टू रायट दीस थिंग. आनी त्या हातूंतल्यान हांव गोमंतक टायम्सां आयलो. दोनी खेपे गोमंतकाक वतना म्हाका तरूण भारतांतल्यान लोक आयिल्ले आनी ताणें आडावन दवरिल्लो की तरूण भारत गोमंतकाक जॉयन जावचो ना. बट आय स्टील रिमेंबर की जेन्ना म्हाका गोमंतक टायम्साची ऑफर आयली तेन्ना भाचो मामाचो म्हणजे किरण ठाकुराचो नितीन धोंड ही ड्रो डावन फ्रॉम बेळगांव आनी आयलो सांगपा खातीर एकूच हांव कितें परत वचनाका म्हूण सांगपाक ना आपूण तुका सांगपा आयला की वचूच. हांव तूं म्हाका 2 फावट हाडायलो आनी आतां वच म्हणटा या दॅट वॉज अवर रायवल पेपर. आमी गोमंतकाक सोंपोवन तरूण भारत वयर काडपाक सोदतात बट गोमंतक टायम्स यू आर अवर फॅमिली मेंबर. गोमंतक टायम्स इज एन इंग्लीश पेपर. सो तूं इंग्लीश पेपराक वच आनी थंयच्यान तूं मुखार पावतलो आनी तूं पणजे पावता. सो अशे तरेचो मोग घेत हांव गोमंतक टायम्साक हांवें 7 वर्सां काम केलें. दॅट वॉज समथींग अमेझींग. खुबश्यो गजाली आसात सांगपार ताच्यो. आनी ताजे नंतर मागीर तेन्ना म्हजो पगार आशिल्लो तो 2,500 रुपया पगाराचेर जॉयन जालो. आनी 97 भितर आश्वीन बिश्वीन सगळें सोडून गेल्लें. हांव कोण उलयनाशिल्लो नाशिल्लो आनी हांव तेन्ना हळू हळू महाराष्ट्रा हेराल्डाक रिपोर्ट धाडटालो, संडे ऑब्जर्वराक रिपोर्ट धाडटालो, अशे तरेन कितें कितें करतालो बेश्टो. सो तेन्ना 8,500 रुपया पगार आशिल्लो आनी चलो एक जाल्लो तेन्ना 97 संवसार आशिल्लो आनी तेन्नाच आमी गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्सां बी रावपा आयल्यात. सो मातशी भाडें बिडें इल्लें कमी जाल्लें. सो आय डिसायडेड टू टेक अ रिस्क आनी जम्प्ड इनटू फ्रिलॅन्स जर्नलिजम जंय माय सॅलरी ओवरऑल इनकम केम डावन टू 600 रुपीज पर मंथ. देन आय जॉयन्ड करंटाक काम केलें. मागीर एक्चुअली आय गॉट एन ऑफर फ्रॉम rediff.com. दॅट वॉज दी फर्स्ट न्यूज वेबसायट. ही वॉज द एडिटर निखिल लक्ष्मण ऑफ संडे ऑब्जर्वर. तांणी rediff.com स्टार्ट केल्लें. तो म्हणपाक लागलो फूल टायम जॉब दिवपाक शकपाना तुका. सो तें केलें आनीक थंयच्यान सुरू केलें. पूण रिडिफाचे पयशे म्हाका खूब तेंप मेळ्ळेच ना. खूब तेंप मेळ्ळे ना. थोडे मेळटाले थोडे मेळप ना. आनी हांगा इंटरनेटूय सारकें नाशिल्लें. इंटरनेट चलनाशिल्लें. कितें येता येना तें करपा खातीर हांव गोवा युनिवर्सिटी वचून सोदतालो. आमचे कडेन नाशिल्लें अशे तरेची परिस्थिती. टायपरायटर नाशिल्लो म्हजे कडेन हें करपा खातीर. आश्विनान म्हाका टायपरायटर दिलो आनी त्या टायपरायटराचेर हांव मागीर न्यूज धाडप. मागीर ऑब्जर्वरा जॉयन जालो आनी पायनेरा जॉयन जालो. देन मागीर खंयची तरी एक BJP कॉन्फरन्सा वेळार म्हाका BBCचो हें मेळ्ळो. म्हाका ताचें नांव याद जायना. व्हेरी सिनियर पर्सन. सो ताणें म्हाका BBCची ऑफर दिली. अशे तरेन हांव सगळें करत रावलो आनी TV खातीर ताजे खातीर करतालो. BBC खातीर करतालो. आनी ताजे नंतर मागीर गोवा युनिवर्सिटी भितर एक ऑफर आयली म्हाका की तो स्टुडियो थंय हांव काम केल्लें. ते DIT म्हणून स्टुडियो आसा तांचे पयलीं एक फावट हांवें एंकरींग केल्लें 7 दीस कंप्लीट आनी दे वर व्हेरी हॅप्पी वीथ दॅट. सो तांणी म्हाका जॉयन जावपा खातीर सांगलें आनी इंटरव्यू जालो. इंटरव्यू भितर हांव पास जालो इंटरव्यू भितर. आनीक तितले म्हणसर थंय तें कर म्हणसर रिडिफाक एक दीस हांवें व्हरून दिलें सगळें. हें पळय इतलीं वर्सांचे म्हजे पयशे उरल्यात अशें म्हणून. सो तो म्हणपाक लागलो की हें इतल्यात सगळीं घेवन बसपाक कोता येना. आपूण तुका लमसम 40,000 रुपया दिता अशें म्हणून. आनी ते 40,000 रुपया ताणें म्हाका दिले. ती 40,000 रुपया दिवन प्रभाकर तिंबले कडल्यान हांवें थर्ड हँड मारुती कार घेतली तेन्ना. आनी गोवा युनिवर्सिटींतल्यान थोडे पयशे मेळटाले. गोवा युनिवर्सिटी भितर आनीक एक आमची सिनियर जर्नलिस्टान नॅशनल पेपरा भितर रिपोर्ट बरयलो की संदेश तेन्ना मनोहर पर्रीकार वॉज इन पावर. दॅट संदेश प्रभू देसायाक ज्या चीफ मिनिस्टरान गोवा युनिवर्सिटी भितर जॉब घेवन दिला आनी इट एपियर्ड इन पेपर वीथ माय नेम. आनी एक कारय बी घेवन दिल्या म्हणून. ओके दॅट वॉज द थर्ड हँड कार वीच आय बॉट फ्रॉम प्रभाकर तिंबले. सो ती सगळी असली. आनीक दी ABVP हॅड फायल अ कंप्लेन अगेन्स्ट मी अगेन्स्ट दॅट कोण म्हाका याद जायना. धोतर न्हेसतालो गव्हर्नर आशिल्लो. यू दी चॅन्सलर. ओके स्टॉन्च RSS फेलो. सो तो जो आशिल्लो तो ताजे कडेन कंप्लेन केली की अ नॅक्सलायट हॅज बीन अपॉयंटेड इन गोवा युनिवर्सिटी. Okay, he should be immediately removed. And there was a journalist colleague of mine who was writing that I was appointed by Manohar Parrikar. So all such kind of things I faced. आणि ताजे नंतर पॉल आयलो.
ताजे नंतर ऑफकोर्स म्हजी इनकम खूब बरें जालें सामकें आनी देन NDTV गेव मी एन ऑफर to become, I would have been the first full-time TV journalist of Goa. That was in 2007-2008 त्या वेळार. पूण तेन्नाच तकले भितर घुसलें की सुनापरांत पणजी हाडून कलर करपा जाय आनी तो पेजी वाडोवपा जाय तें तकले भितर घुसलें. आय वॉज अर्निंग आय थिंक ऑलमोस्ट ते 600 रुपयांचेर सुरू केल्लें तें आय वॉज अर्निंग समथींग लायक आय थिंक मे बी 20-30,000 रुपीज बी अशें कितें तरी आशिल्लें काय 30-40,000 कित्याक युनिवर्सिटीचे थोडे पयशे म्हाका मेळटाले आनी BBC बरे इन पावंड्स मेळटाले बिकॉज डायरेक्टली लंडनच्यान येताले पयशे. सो ते सगळें सोडले आनी सुनापरांतान जॉइन जालो आनी मागीर इनकम केम डावन टू हाफ ऑलमोस्ट. आनी दी आय स्टील रिमेंबर दी सॅलरी वीच आय कोटेड. म्हाका मॅनेजरान विचारलें आरे तूं आतां एडिटर म्हणून खंय खंय वतलो तुका कपड्यां तरी पावतले रे पयशे तूं ते पळय म्हाका ते अशें म्हणून ताणें इल्लें वाडोवन दिलें. साळगांवकर मॅनेजमेंट वॉज दॅट वे व्हेरी गूड बट नॉट मच. माय इनकम केम डावन आनी थंय हांवें 4 वर्सां काम केलें. तेन्ना तें टीव्हीची हें तकले भितर घुसलें आनी प्रुडंटा भितर गेलो. सो प्रुडंटा भितर मातशी म्हाका स्टेबिलिटी मेळ्ळी, फायनान्शियल स्टेबिलिटी मेळ्ळी. बट 2012 भितर सगळी एंटी काँग्रेस वातावरण आशिल्लें आनी I don't know, maybe Prudent wanted to promote Congress in that election, but my powers were withdrawn just on the eve of election. 3 म्हयने हांव घरा कडेन इलेक्शनाच्या दिसांनी बसून रावलो सामको. न्हिदून आसतालो, इनफॅक्ट न्हिदून आसतालो. आनी आवय आशिल्ली म्हजी घरा कडेन आसताली आनी शी इज अ फ्रिडम फायटर. ती न्हिदिल्ली आसताली. तिणें विचारलें प्रशांतीक की संदेश कामार कित्याक वचना ह्या दिसांनी. ना लिवेर आसतो. तेन्ना इलेक्शन आनी लिवेर शक्यच ना कळ्ळें न्ही. सो म्हाका एक फावट हांव तिणें म्हाका आपोवन हाडलो. रुमाक आसताली ती न्हिदिल्ली आसताली आनी TV पळयता आसताली आनी तिका दिसता हांव टीव्हीचेर ना खंय ना सारको. सो तिणें म्हाका एकूच सांगलें की संदेश कितें जालां तें आपल्याक खबर ना पूण तूं इलेक्शन दीस आसतना तूं कामार ना कितें तरी जालां. एकूच गजाल सांगता तूं आपल्याक सांगपाक सोदना कळ्ळें. तत्वां कडेन तडजोड करप ना. डोंट कॉम्प्रमायज वीथ प्रिंसिपल. त्या एक उतराचेर म्हाका ह्या बळगें आयलें की आय डिसायडेड टू फायट. पासियेंस काडलें. 3 म्हयन्यांनी मनोहर पर्रीकार केम टू पावर. देन मॅनेजमेंट वॉज लिटरली प्लिडींग वीथ मी. हांव तांकां सांगतालो हांव सोडटा आनी ती म्हाका दे वर प्लिडींग नॉट टू लीव. कितें करप आय वॉज नॉट शुअर तें सगळें हें करपा भितर. आनी आय वॉज ऑलवेज प्रुडंट मिन्स जालें अशे तरेची स्टेज आशिल्ली ती प्रुडंटाची. तेन्ना प्रशांतीन म्हाका एकूच सांगलें हांव प्रशांती कितें करूं. प्रशांती म्हणपालें तूं कितें डिसिजन घेता तें तूं घे. एकूच गजाल लक्षांत दवर सकाळ फुडें उठून तुवें तुजें तोंड तुका हारशांत पळोवपाक तुवें जाय. अशी तकली वयर काडून हें तकले भितर दवर. तूं तुजें तोंड पळोवपाक शकतलो बस. So that is another thing which gave me a lot of strength. And with all the efforts which they did, I decided to quit without any plans. And my income had gone almost nearly a lakh a month. Then 50,000 join जालो प्रुडंटाक. आनी इनफॉर्मल म्हणलें म्हणून सांगता ह्यो गजाली. आनी थंयच्यान इट केम डावन टू 0. And it was for almost 4 years. 6 म्हयने there was a small stint with HCN, but it didn't work out. 10 जाणां तांणी अचानक काडून उडयलो हातूंत भितर HCNान. जे हांवें घेतिल्ले ते लोक धरून काडून उडयलो. सो आय वेंट टू देम आनी तांणी सांगलें जस्ट मेक इट 11 अशें. आनी हांवूय भायर सरलो तेन्ना. आनी देन आय वॉज जॉबलेस. काडले तितले दीस आनी एक्सपेरिमेंट केले वेगवेगळे. Then in 2016, I got an offer from many offers I got, but it's political offers आशिल्ल्यो. कोणा पॉलिटिशना खातीर कोणा बिजनेसा खातीर चॅनल काडपाचे बिळपाचे which I said no. आनी ओन्ली बिकॉज ऑफ प्रशांती आनी हर सॅलरी आनी ताजो फोर्स त्या गजालीचेर आय कूड स्ट्रगल अ लॉट सगळें. त्या बोवाळा भितर फ्रिलॅन्सिंगा मदीं हांवें ती मोबायल न्यूज सर्वीस केल्ली पूण ती सुनापरांता वेळार बंद पडली. गोवा न्यूज वॉज गोईंग ऑन. गोवा न्यूजाचो एक्सपेरिमेंट हांव करतालो बट ते सक्सेसफूल कांयच जायनाशिल्लें. So then मागीर 2016 I joined there as a consulting editor. आनी थंय consulting editor म्हणून गोवा 365 join जाल्लो. Ruzar is there. Okay, he knows how even when I joined as a consulting editor and in 4 years finally I took voluntary retirement and I resigned as a sub-editor of Goa 365.
सो तेन्नाच्यान मागीर आय डिसायडेड टू गो इन टू बूक जर्नलिजम. फॉर द लास्ट 5 years आय टूक सडनली मागीर म्हाका एक प्रोजेक्ट मेळ्ळो ट्रान्सलेशनाचो, AI फॉर भारत म्हणटा ताचो. त्या प्रोजेक्टाचेर मातशें कितें तरी इनकम मेळटालें. सो दॅट इज टुमोरो इज माय लास्ट डे ऑफ दॅट प्रोजेक्ट. आफ्टर दॅट आय डोंट नो वॉट आय एम गोइंग टू डू, बट आय एम डिसायडेड टू गो इन टू बूक जर्नलिजम वीच डजंट गिव एनी इनकम. इरिको वील टेल यू ही इज इन टू पब्लिशींग. बुक्सांतल्यान तशे पयशे आनी ते कांय मेळना. सो दॅट इज माय सॉरी मातशें चड लांब जालें. सर तुमी डायरेक्ट तुमचे रिटायरमेंटाचेर पावले, पूण हांव तुमकां मदले काळांतली विचारतां. तुमकां 35 वर्साचेर ऑफर आयिल्ली टू बिकम एडिटर आनी या एंड जेन्ना लोक आसता दे वॉन्ट टू क्लायंब द लॅडर, तुमी ते वेळार ही संदी नाकारली, हें कित्याक? येस, गोमंतक टायम्सान काम करतालो आनी गोमंतकांक बरयतालो, मराठींतल्यान बरयतालोच. आनी आश्विन गोमंतक टायम्सान आशिल्लो आनी आमी विष्णू वाघाक आमी एडिटर म्हूण हाडिल्लो तरूण भारतांतल्यान. ताका कॉन्टेक्ट करून हें करून ऑफकोर्स दी वे ही जॉयन फ्रॉम तरूण भारत टू गोमंतक वॉज व्हेरी बॅड. बट तो थंय आशिल्लो. मागीर ताजें कितें तरी हें जालें. ही वॉज व्हेरी यंग. आय थिंक ही वॉज इन इज 20-30s कितें तरी आसतलो आश्विन ना. आय थिंक ही वॉज इन इज 30s कितें तरी आशिल्लो. सो थंय मागीर कितें हें जालें आनी ही लेफ्ट. तो वतकर मागीर एडिटर कोण आनी कितें अशें तरेचें हें आशिल्लें. दॅट टायम वन डे म्हाका फोन आयलो की आपल्याक मातसो सकल गोमंतका कडेन येवन मेळशीत म्हणून. RSSाचो एक मोठो लिडर सकल आयलो. दॅट टायम अशोक चौगुले वॉज दी चेअरमॅन ऑफ चौगुले गोमंतक प्रायवेट लिमिटेड आनी ही वॉज प्रेसिडेंट ऑफ विश्व हिंदू परिशद. सो तर म्हाका तो सकल आयलो. ऑफकोर्स नांव तुमकां हांव सांगना कित्याक तें रेकॉर्ड जाता हांगा. तुजो सकल आयलो आनी म्हणपाक आमकां दिसता की तुवें गोमंतकाचो एडिटर जावचो. सो हांव म्हणलें आय हॅव बीन ऑलवेज अगेन्स्ट यू, ओके, आयडियोलॉजिकली. आनी तुमकां खंयच्यान दिसता की हांव गोमंतकाचो एडिटर जावचो? ना, आमकां दिसता की तसो व्हडलो प्रॉब्लेम जावचो ना. तो प्रॉब्लेम वी आर रेडी टू फेस दॅट, ओके, बट आमकां दिसता की यू आर दी रायट पर्सन. आनी तेन्ना गोमंतक बोले आनी गोवा चाले. सुरेशा सांगा, सुरेशाक खबर आहा, अशी परिस्थिती आशिल्ली. सो आय सेड नो, ओके. ते मला कित्याक आयडियोलॉजिकली हांव म्हणून नो, आयडियोलॉजिकल आनी कितें तें सगळी ट्राय करून पळोवपा जाता. दॅट इज अ डिफरंट थिंग. बट म्हजे मुखार 2 एग्जाम्पल्स आसात वेर राजू नायक बिकेम बॉम्बेच्यान लोकसत्ता सोडून हांगा सुना प्रांताचो एडिटर जावपा आयलो. ही वॉज इन इज 25-30. विष्णू वाघाक आमीच हाडलो गोमंतका भितर आनी अगेन ही वॉज इन इज 25-30s तसो आशिल्लो. कितें तरी जालें की त्या एजीचेर तूं झप करून रियॅक्ट जाता आनी तांच्यात चड म्हळ्यार हांव रियॅक्ट जावपी कसल्या गजालीचेर. खंय तरी म्हाका दिसता म्हळ्यार कितें तरी थोडी मॅच्युरिटी येवपा जाय. सो त्या 2 जाणांच्या हातूंतल्यान पुढच्या स्टेज मागचा शहाणा तशा हातूंतल्यान हांव एकूच गजाल शिकला की 40 क्रॉस जाले शिवाय एडिटर जावप ना. 40 नंतर एक वेगळी मॅच्युरिटी मातशी येता. अँड वीथ दॅट आय डिसायडेड फर्मली अँड आय डिनायड दॅट ऑफर. आनी शेवटी मागीर सुना प्रांताचो मॅच्युरिटी अजून आयलो ना. शी लाफ्ड विथ मॅच्युरिटी. Okay. You are misunderstanding your wife, not good. सो आतां सर डिजिटल एज आसा आनी डिजिटल गोवा तर गोंयांत म्हाका दिसता भरपूर सबस्क्रायबर्स आसा. पूण डिजिटल गोवाची पयलीं एक SMS सर्वीस सुरू केल्ली ती तुमी. आनी मेन म्हणल्यार तुमी आमकां सांगपा जाय एक इलेक्शना वेळार तुमी अलर्ट दिताले इलेक्शनाचे आनी तुमी सर्वर्स जॅम केले. हें कशें कितें तें तुमी सांगा आमकां. एक्चुली म्हाका दिसता की ती SMS न्यूज सर्वीस जी सुरू केल्ली गोंयकार न्यूज सर्वीस ती आय थिंक परहॅप्स दी फर्स्ट टायम इन इंडिया. ताचे पयलीं 2 जाणांनी सुरू केल्ली तेन्ना फक्त ते फिचर फोन आशिल्ले आनी फक्त SMS येताले. आनी टायम्स ऑफ इंडिया आनीक मिड डे ह्या 2 जाणांनी 2 कंपनी कडेन टाय अप केल्लो आनी तांणी ती सर्वीस सुरू केल्ली. बट ती सर्वीस कशी आशिल्ली की आय हॅव टू सेंड एन SMS आनी ताजे खातीर हांव 1 रुपया खर्च करता. तेन्ना SMSाक पयशे पडटाले आनी ते मागीर ते 50-50 वांटून घेताले आनी जें कितें लेटेस्ट आसा ताजो म्हाका SMS येतालो. एज अ रिडर हाव वील आय नो समथींग एज हॅपन समवेर. सो हांव ही कसली सर्वीस ही विचित्र सर्वीस. आनी कारण प्रत्येक खेपे थोड्या वेळान हांव आनी कितें आसा जाल्यार चल 1 रुपया गेल्या वचून कितें आसा जाल्यार पळोवया अशें म्हणून घाललें. परत तीच न्यूज येता
म्हळ्यार हांचे कडेन लेटेस्ट दिवपा सारकें कांय ना. लेटेस्ट जालें तेन्ना आमी लोकांक दिवपा लेटेस्ट कितें तरी. सो देन देर वॉज अ दिस थिंग की तांणी ईमेल सर्वीस स्टार्ट केल्ली. ईमेलाचो एक सर्वर आशिल्लो, म्हणजे नंबर जर जर आसा जाल्यार नंबर 9422063000@bsnl.in अशी ताजी हें आशिल्लें, आनी ताजे वयल्यान तुका SMS पावतालो. सो आय डिसायडेड टू स्टार्ट अ SMS सर्वीस वीच वॉज कितें जालें की सगळ्यांत पयलीं त्या हातूंतल्यान ती कळटाली. सो ती जर्नलिस्टांक सगळ्यांक फ्री दिल्ली हांवें सामकी, आनी ताजी पॅम्फलेट्स बी करून गूड सबस्क्रिप्शन बेज आय गॉट त्या हातूंतल्यान फ्रिलॅन्सींग करतना तें समवेर इन 1999. ऑल पॉलिटिशियन्स, मिनिस्टर्स, ऑल ब्युरोक्रेट्स, ऑल पुलीस ऑफिसर्स, ऑल इंडस्ट्रियलिस्ट, ऑल एक्टिविस्ट, सोशल एक्टिविस्ट आनी हे ते सगळे. सो अशे तरेचे सगळे जे आसा ते सगळे, आनी बाकीची जनरल पब्लीक जी आसा ती सगळी म्हाका ते सबस्क्रिप्शन बेज म्हूण मेळ्ळे, सबस्क्रायबर म्हूण मेळ्ळे. आनी एक दोन फावट तर अशेय प्रसंग आसात. इट वॉज सच एन इंट्रस्टींग थिंग की एक एक्सिडेंट जालो फोंड्यान, आनी फोंडेच्यान म्हाका न्यूज आयली, कन्फर्म न्यूज. आय हॅव अ व्हेरी गुड कॉन्टॅक्ट्स विथ ऑल दी ऑफिशियल करस्पॉन्डंट्स ऑल ओवर गोवा. सो दे वर सेंडींग मी ऑथेंटीक न्यूज, आनी तसल्याच जर्नलिस्टांक हांवें हें केल्लें. आय वॉज पेईंग ऑल्सो देम फॉर दॅट, बट दॅट वॉज नॉट ए थिंग. फास्ट न्यूज मेळपा जाय. सो म्हाका एक्सिडेंट जालो म्हणून न्यूज मेळ्ळी, खंय तरी दुर्बाट एक्सिडेंट जाल्लो. ती न्यूज मेळ्ळी, ती न्यूज हांव घेतली, घाली, आनी फॉलो अवपा खातीर हांव DYSPक फोन केलो. जाल्यार तो म्हणपाक लागलो, आरे संदेश तूं कितें उलयता, तुगेली न्यूज वाचून पळय आपूण जीप घेवन थंय चल्ला एक्सिडेंट जालो तें पळोवपाक. तुजे कडल्यान कळ्ळें आपल्याक एक्सिडेंट जालो म्हणून. पूण जॅम कसो जालो ना, इलेक्शनाक? तें एक तें जालें. दुसरी मनोहर पर्रीकार नार्वेकाराची अरेस्ट केलो तिकेट स्कॅमा वेळार. कॅबिनेट मिटींग चलताली, आनी त्या मिटिंगे वेळार नार्वेकाराक धरलो. तेन्ना हांव झप करून उठलो मिटींग अर्दार सोडून, कॅबिनेट ब्रिफींग. सो हांव म्हणून चल्लो, कितें जालें? हांव नार्वेकाराक धरलो. दी होम मिनिस्टर वॉज आस्किंग मी, धरलो अशें म्हणून. आनी हांव भायर वचून वयर वचून ती न्यूज धाडली दॅट नार्वेकार वॉज अरेस्टेड. सो अशे तरेन हें येतालें. मागीर इलेक्शन आयलें. इलेक्शना वेळार न्यूज दिवपा आशिल्लें. तेन्ना जावप कितें की तो सर्वर आशिल्लो, तो सर्वर जॅम जातालो. ते न्यूज वताल्यो, ते न्यूज वतून सर्वर जॅम जावप. सो तांणी म्हजी ईमेल ब्लॉक केली. ईमेल ब्लॉक करतकर हांव प्रत्येक खेपेक नवी ईमेल तयार करतालो, आनी त्या ईमेला वयल्यान तें धाडप, अशे तरेन हें करतालें. आनी मागीर लोकसभा इलेक्शन आयलें, आनी तेन्ना तें सर्वर जॅम जावप म्हणून तांणी बंद करप. सो लोकसभा इलेक्शना हांवें तयारी केली की सगळीं धाडपा जाय, अलर्ट्स फक्त कोणी जिकल तितलेच धाडप, बाकीची धाडप ना अशें. आनी हांव बसलो मिनेजी सुबेगांताक बाकीची रिपोर्टरां बरोबर, हांव लॅपटॉप घेवन बसलो. दवेश श्रीवास्तव वॉज DSP. मेनी ऑफ यू मे रिमेंबर देवेश श्रीवास्तव. ओके. सो तो आयलो आनी तो म्हणपालो, संदेश जी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आपका सर्वर नहीं जैम होगा, आप सब न्यूज़ देना चाहिए, सिर्फ न्यूज़ विनिंग का नहीं लीडिंग का भी दे दो. हम क्या हुआ, मैंने वो AT&T, यानी थी AT&T, आइडिया वॉज AT&T, पुणे में AT&T में फ़ोन करके उनको धमकाया है, आज सर्वर जम किया तो हम आपको जम कर देंगे. आणि ते दिसा फूल तशी तरी. या. सो दॅट वॉज दी थिंग. अशी तरेची गजाल जाली. ओके. आनी तुमी स्टुडंट मुवमेंटाक खूब एक्टीव आशिल्ले, आनी हें म्हाका विचारपाकूच जाय तुमकां की तुमी म्हणलें की स्टुडंट मुवमेंटा वेळार येदो व्हडलो मुवमेंट जालो, आनी तेन्ना तुमकां कळ्ळें की कशी तरेची रिपोर्टींग करप न्ही, हें तुमी तुमची स्टुडंट मुवमेंटां आसतना तुमकां कवरेजी वयल्यान तुमकां समजलें. आज ह्या देशांत 4 जाणांची डेलिगेशन वता, आनी ऑफिसरां मुखार वता आनी थंय रावता, आनी मागीर मिडिया रिपोर्ट दिता, आनी व्हिडिओ काडटा आनी सांगता की ऑफिसराक तांणी घेराव घालपाक कमीत कमी 25-30 लोक लागतात. 4 आनी 5 लोक आहा ते घेराव घालपाक शकना. एल्वीस विल टेल यू दॅट कॅनॉट बी कॉल्ड घेराव. तेन्ना परिस्थिती अशी आशिल्ली की आमी संदीपाक खबर आसतलें, संदीप आशिल्लो. ओके. संदीपान आमचो ओडितलाचो फोटो छापिल्लो तेन्ना एजिटेशनाचो, तो इंडियन एक्सप्रेस, आमी तर हेडलायन फोटो आयिल्लो. राज तो फोटो हांगा घालपा जाय. इट इज अ हिस्टॉरीक थिंग. सामको पळोवपा जाय सगळ्यांनी कसलो फोटो आशिल्लो तो. लाठीचार्ज आनी चलयो धांवतात मांडवी वाडच्यान तशें. सो अशे तरेचे आमी सगळें हें करताले, आमी बंद करताले, आमी बशी फोडटाले, आमी आनी कितें करताले. आनी हें सगळें जातकर पसून सॉरी विजय, नवीन टायम्साचेर सिंगल पेज न्यूज आसताली भितरली पानाचेर. ओके. पणजी बंद स्टुडंटाचो एडीट न्यूज, आनी बाकीच्या पेपरांनी तशीच करप.
ल्हान ल्हान न्यूज करप. म्हणजे इतलें की आमी ते फेरी जेटी आशिल्ली ते स्टिमर जेटी, त्या स्टिमर जेटी वॉज अ प्लेस फॉर धरणां. आमी थंय दिसभर कसलो धरणां जर केलो जायत जाल्यार त्या धरणा भितर 4:30 सुमार 4:30 च्या बी पिवन सगळे 5 सुमार सगळे जर्नलिस्ट पुलीस स्टेशना कडेन वचपा वताले. तेन्ना वतना सगळीं जर्नलिस्टांनी येवप, बालबाब बी सगळे आसताले आनी तांणी हांगा बारी संदेश गाणी म्हणून मारप मातशें. मग तांकां ती एक एंटरटेनमेंट आवडटाली ती गाणी. सो आमी ती खंयची पुढारी बघा निघाला दिल्लीला बी कसली गाणी आसताली ती गाणी म्हणटाले. ही सगळी गाणी बिणी सगळी आयकुवप, पब्लिसिटी दिवप ना आमकां. धरण्याची न्यूज हे दिवशी आनी कितें. सो दॅट वॉज दी फर्स्ट थिंग. ओके, की जर्नलिजम कशें आसचें न्ही हें एक्टिविस्ट म्हणून हांव शिकलो. सो वेन आय एंटर्ड जर्नलिजम आय डिसायडेड दॅट आय वील वर्क फॉर दी पीपल, नॉट म्हणजे जे लोक कितें तरी प्रोटेस्ट करतात ताजे खातीर. सो दॅट वॉज दी लेसन. आनी तुमी म्हाका म्हणलें की जर्नलिजमा बद्दलूच उलय, फोकस जर्नलिजमाचेर दवर. पूण समथींग दॅट आय पर्सनली फावंड व्हेरी इंट्रस्टींग आनी म्हाका विचारपा जाय तुमकां. तुमी म्हणलें की तुमी जर्नलिजमा येना जाल्यार यू वूड हॅव बीन अ तियात्र स्टार. हें आमकां आयकुपा जाय, बिकॉज यू कॅनॉट रिफ्यूज, बिकॉज दीस सिरीज इज बिहायंड द बायलायन, इट इज नॉट जस्ट द बायलायन. हांव स्टुडंट युनियना आसतना आमी स्ट्रीट प्ले करताले. आय वॉज दी फूल टायमर आनी रिवोल्युशन तकले भितर आशिल्लें. अशें तरेची सगळ्यो गजाली आशिल्ल्यो. नाटकां भितर काम करतालेच. कॉलेजी आसतना हें करताले बाकीचीं नाटकां. म्हजी घरच म्हूण तूं नाटकाचें घर. ताका लागून आई बाबाच्या नांवान आमी मनोशोभा कलाघर स्टार्ट केलां. आय रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू कम एंड विजीट एटलिस्ट वन्स. मुद्दम जाय जाल्यार पिकनीक करया सगळे जाण. सो स्ट्रीट प्ले आशिल्लो आनी तेन्ना म्हजो मामा उल्हास भुंयाव बोयरान एक तियात्र केल्लो, एकूच रस्तो. सुपर्ब तियात्र. आनी ताणें ते हिंदू आनी ख्रिश्चन दोन फॅमिलीज दाखयल्ल्यो आनी तातूंतल्यान हिंदू आनी ख्रिश्चनाक एकठांय हाडपाचो असो तो हें आशिल्लो. आनी तातूंत भितर लोक जाताले बी. हांव तो तियात्र पळयल्लो. ताजे नंतर उल्हास मामाचें एक नाटक आशिल्लें हांगा नीत ना म्हूण. सो तें ताणें तियात्र केलो आनी ताणें डिसायड केलें की तो तियात्र करपाचो. आनी तातूंत भितर एक पुलीस इन्स्पेक्टर बी आसता आनी त्या पुलीस इन्स्पेक्टराक एक लोफर भुरगो आसता. तो ताका धरता बिरता हें करता आनी मागीर तो ताका आपल्या घरा कडेन हाडून एज्युकेशन दिता, वाडयता. अशें तरेचो लोफर भुरगो. त्या लोफर भुरग्याचें काम म्हाका दिलें. आनी म्हणजे जें हांव काम केलें ते लोक तुमकां सांगत जाल्यार म्हणटले अशे तरेचे. ओके, वेदर इट इज यम बॉयर, आल्फ्रेड रोज, रिटा रोज, प्रेम कुमार, जासिंत वाज, आंतोनेत, फातिमा, बेटी नाज, शालिनी मार्दोळकर. ओके, शालिनी जी गाजली तेन्ना ती निर्मोणा हातूंतल्यान गाजली तशी तरेची ग्रेट एक्टर. अशे तरेचे कोण टिटा प्रिटो, जो रोज, आतां आयचो एंथनी सॅन बी म्हणटा ते सामके नवे तेन्ना एंथनी सॅन बी. ह्या सगळ्यां बरोबर हांव काम करतालो सामको. आनी दे वर एप्रिसिएटींग माय एक्टींग लायक एनीथींग. आनी म्हाका ती तियात्रांतली एक्टींग आवडनाशिल्ली. ती आमची एक्टिंगेची वेगळी. तियात्रांत कितें जालें जाल्यार बी करून मोठ्यान बोवाळ मारप आनी ते सगळें नाटकी उलोवप सगळें तशे तरेचें आसतालें. आमी कितें मातसो कितें जर इमोशनल जर हें आसलें जाल्यार आमी अशी इमोशन्स अशे तरेन करतले जाल्यार तांचे इमोशन्स अशे तरेन दाखोवपाची ती स्टायल आनी तशें करपाक म्हणून सांगप. कारण म्हाका तें कितें करता, कितें मराठी नाटक करता हें अशे तरेन कर, अशे तरेन हें आशिल्लें. सो हांव तो केलो बरो घोस्तान. बॉम्बे बिम्बे सगळें तेन्ना लंडन बिंडन नाशिल्लें. सो भायर वचपाक मेळना. पूण बॉम्बे बिम्बे सगळ्याक आमी अशे तरेन तांचे बरोबर केलें आनी खूब बरें करतालें म्हाका सगळें. ताजे नंतर बोयरान नवो तियात्र बरयलो आनी दॅट तियात्र वॉज ऑन स्टुडंट मुवमेंट. आनी तो म्हाका दोळे मुखार दवरून बरयलो स्टुडंट लिडर, यू आर दॅट स्टुडंट लिडर आनी तुवें काम करपाचें तें करपाचें. सो हांव बोयरा सांगलें हांव तियात्रांत तितलें काम करना अशें. तो मामा कडेन गेलो, बसलो, म्हाका आपयलो, घरा कडेन येवन बसलो, कितलो कन्विन्स केलो. आनी तो म्हणपाक तुजेरच बरयला, तुकाच लागून बरयला. सो आय सेड नो. सो ताका लागून मागीर बोयरान कशेंच आयकना म्हणटकर मागीर बोयरान आपल्या कोण तरी नवोच भुरगो जाय अशें म्हणून हें केलें. आनी ताणें मागीर सोदून मायक मेहता काडलो आनी तो रोल मायक मेहताक दिलो. तितले म्हणसर मागीर थोड्या तेंपान बॉम्बेच्यान जो रोज आयलो आनी तो म्हणपाक लागलो तुका दोळे मुखार दवरून आपणान एक तियात्र बरयला, तूं मेन रोल आसतलो आनी कितें तें अशें म्हणून. आनी परत मागीर तीच काणी आनी हांव परत ना म्हणून सांगलें. सो तो म्हणपाक लागलो आपल्या कोण तरी नवो मनीस जाय. सो ताणें मागीर अनिल कुमाराक सोदून काडलो. मागीर अनिल कुमाराचें आनी फातिमाचें काजारी बी जालें त्या हातूंतल्यान. तेन्ना बॉयर एकटोच जाका 300 रुपया नायट मेळटाली, हायेस्ट पेड. आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक 150 रुपया नायट मेळटाली. एंड आय वॉज ऑफर्ड बाय बॉयर ऑलमोस्ट 250 रुपीज नायट.
ओके, म्हणजे जी बाकीच्यांक पसून आल्फ्रेड रोजाक वा आनी कोणा दिवची ना ती म्हाका दिल्ली आनी जिओ रोज हॅड ऑलमोस्ट ऑफर्ड 200 रुपीज नायट. सो ते दोनी तियात्र हांव सोडले ना, हांव तियात्र ना म्हणून सांगलें, नाल्यार हांव तियात्रा भितर आसपाचो. फक्त म्हाका एकूच बरें दिसता की म्हाका लागून दोग जाण तियात्राचे स्टार तयार जाले, एक मायक मेहता आनी दुसरो अनिल कुमार. हे तुमचे सेशनां कितलो इंट्रस्ट आसता हाजे वयल्यान कळटा की सेशन सुरू जावचे पयलीं म्हाका फोनीन येवपा लागले की संदेश प्रभुदेसाई हो प्रश्न विचार तातूंतलो एक प्रश्न आसतो गॅरी आजावे देवचो आनी तुमी भरपूर काम केलां भुजांकय बी. आनी गॅरीचो प्रश्न आसा की तुमी रायट टू इन्फॉर्मेशनाक लागून खूब वावुरले. आनी वॉट डू यू थिंक नाव दॅट रायट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट जो तुमी जाका लागून काम केलें इट इज इफेक्टीव ऑर इट इज जस्ट बिकम अ टुथलस टायगर? खुबश्यो गजाली आहात रायट टू इन्फॉर्मेशना लागून बऱ्यो गजाली जातात. आज खुबशें इन्फॉर्मेशन मेळटाय बी. एल्वीस वील एग्री विथ मी, खुबशें इन्फॉर्मेशन दिवचेंय बी पडटा. बट आनीकय एक गजाल सांगता. दुसरी गजाल, रायट टू इन्फॉर्मेशना लागून झगडले तो एक्ट ना आतां. मागीर नॅशनल एक्ट आयलो आनी नॅशनल एक्ट आयिल्ल्यान तो एक्ट वायप आवट जालो, दुसरे कडेन गेलो. तो आमचो एक्ट वॉज मच बेटर डेफिनेटली. आनी आतां खूब रिस्ट्रिक्शन्सूय आयल्यात आनी सगळ्यो गजाली जाल्यात. बट अगेन आय वील नॉट नेम अ पर्सन, बट मदीं एक पॉलिटिकल पार्टी जी आसा त्या पॉलिटिकल पार्टीची झप करून ती वायप आवट जाता दिसता अशी तरेची परिस्थिती आसली. सो त्या हातूंत भितर एक पॉलिटिशियन आशिल्लो जो पॉलिटिशियन तुगेलो तातूंत पॉलिटिक्सां भितर गेल्लो तो RTI एक्टिविस्ट पयलींचो आनी मागीर तो पॉलिटिक्सां भितर गेल्लो. सो आतां वता पार्टी वायप आवट जाता कितें करपाची. तर तेन्ना ते म्हजो एक फ्रेंड कोण आशिल्लो थंय, त्या फ्रेंडा तो म्हणपा लागलो कांय हरकत ना रे म्हणपा लागलो, कळ्ळें न्ही, तूं पॉलिटिकल पार्टी गेली जाल्यार गेली, आमगेलो RTIचो बिझनस परत स्टार्ट करपाचो. वॉट्स अ बिग डील. ओके, सो RTI हॅज बिकम अ बिझनस ऑल्सो टुडे फॉर मेनी पीपल. आनी तो बिझनस जो आसा तो अनफॉर्च्युनेटली अजून पर्यंत एक्सपोज जालो ना. सो 4 जाणां पेजेकय लायले ताणें RTI. थोड्याचे बिझनस खूब बरे चल्ल्यात RTIतल्यान, ब्लॅकमेलिंगाचे बिझनस चल्ल्यात. दॅट इज ऑल्सो एनदर सायड, ही बी आसा. RTIक लागून कांय गजाली बरी जाल्यात ना अशी न्ही. आनी प्रकाश कामतीच्या फोर्साक लागून मागीर तो ऑस्करा कडेन उलयलो आनी ऑस्करान रिकमेंड केलें आनी म्हजें नांव धाडलें RTI कमिशनर म्हणून जावचो म्हणून. बिकॉज वी हॅड मेनी प्लॅन्स, खुबश्यो गजाली RTI कमिशना भितर करतात म्हणून. सो एक फावट केलो तो स्क्रॅप जालो, दुसरे खेपेक परत सिलेक्ट जालो. सो तोय परत लास्ट मिनीट स्क्रॅप केलो. खूब वेगळ्यो वेगळ्यो गजाली RTI कमिशनर म्हणून जॉयन जालो जाल्यार बिकॉज इट इज अ कॉन्स्टिट्युशनल बॉडी. त्यो गजाली आतां थंय उरिल्ल्योय बी नात तशे तरेच्यो. तेन्ना एपॉयंट जे जाताले ते अशेच लोक एपॉयंट करताले. आतां सरळ हें जाल्लें आसा की आपलेच मनीस जे आसात ते व्हरून थंय बसोवपाचे आनी तशे तरेन थंय मनीस बसयतात. आनीक ते RTI कमिशनरेट जे आसा तें कमिशन जें आसा तें कमिशन बसून इट हॅज बिकम लायक इलेक्शन कमिशन ओनली, अशी तरेची परिस्थिती जाल्ली आसा. सर, तुमचो एक इंट्रस्टींग थॉट आसा की आमी म्हणटा की जर्नलिजम इज द 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी, बट तुमी म्हणटा की इट इज डेमोक्रेसी आसतो इज बेस्ड ऑन 5 पिलर्स एंड इट इज अ शेक कायंड ऑफ स्ट्रक्चर. सो हाजेर तुमी थोडे इलॅबरेट. ना, म्हणजे आमी म्हणटात की देर आर 4 पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी, लेजिस्लेचर, सेक्रेटरी, आपले लेजिस्लेचर, ज्युडिशियरी, एक्झिक्युटीव, आनी ही 3 आसात. आनी मागीर 4थें आसा तें जर्नलिजम. आनी ह्या 4 हाजेर डेमोक्रेसी आमची उबी आसा. आय पर्सनली फील दॅट इट इज अ शेक कायंड ऑफ स्ट्रक्चर. जो मदलो पोल जो आसा तो खूब व्हडलो आसा आनी थंयच्यान मागीर ते सगळ्या पोल्सांचेर येता ते सगळे. सो दीस पोल इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी हो पोल जो आसा तो पोल बेजिकली वेदर इट इज एज्युकेशन, आमी कसले तरेचें एज्युकेशन घेतात ते, आमची व्हॅल्यू सिस्टम, वा महात्मा गांधी सारके लोक हू डीड नॉट बिकम पार्ट ऑफ दीस एट ऑल एक्सेप्ट हीज जर्नलिजम तो हरिजनांतल्यान बी जो करतालो तितली जर सोडली, बट ही वॉज नॉट अ प्रोफेशनल जर्नलिस्ट. तो आपले एक मुखपत्र कशें काडटालो, ऑर्गन कशें काडटालो तितलें. सो हे लोक जे आसात
सो हे लोक ह्या लोकांच्या हाजेर एदी व्हडली इंडिया अगेन्स्ट करप्शन मुवमेंट उबो जालो तो अण्णा हजारेच्या हाजेर उबो जालो. ही वॉज नॉट पार्ट ऑफ दीस पिलर्स एट ऑल. सो थंयच्यान तो थॉट येता. तो थॉट कितें आसा ताजेर हे सगळी गजाल सगळी डेमोक्रेसीची चलता अशें म्हाका जाल्यार दिसता की आज तो मदलो खांबो जो आसा आमी घडले ते खंय घडले. हांव एकटोच न्ही आमचे सारके आमी ल्हान गांव आमचो बॉर्डरी वयलो लोलयें काणकोण. बट आमच्या गांवा भितर आमचे टिचर्स धरून सगळे फ्रिडम फायटर्स आशिल्ले. तांणी आमकां वेगळ्योच गजाली शिकयल्यो. आज काणकोणा भितर रमेश करवडकार जें श्रमधाम करता तें श्रमधाम खंयच्यातल्यान आयलां, तें स्पिरीट खंयच्यान आयलें श्रमधामाचें तें शाळेंतल्यान आयलें. त्या शाळे भितर आमकां श्रमदान शिकयलां. आनी आज रमेश तवडकार श्रमदान करतना म्हज्या घरा कडेन मनोशोभा कलाकार उबारतना म्हाका नळे आनी कितें तरी थोडी जाय आशिल्लें उबारपा खातीर. सो म्हज्या घरा कडेन एकट्याची घराचें कितें तरी मदेरार काडिल्लें आनी ताणें नळे बिळे सगळे काडले म्हणून सांगलें. म्हणटकच हांव त्या फ्रेंडाक सांगलें अरे तूं तें मदेरार काडलें जाल्यार म्हाका थोड्यो गजाली आसल्यार दी रे म्हाका हांगा जाय म्हणून. हें आपल्यान काडून सगळें श्रमदामा दिलें. लोकांनी अशे तरेन पयशे काडून दिल्यात, अशे तरेन आपल्याला सामान काडून दिलां श्रमदामा खातीर सगळें. तें श्रमदानाचें स्पिरीट जें आसा कम्युनिटी स्पिरीट, हें कम्युनिटी स्पिरीट आमी आमचे सगळे शाळे भितर शिकले. आनी थंय फ्रिडम फायटरां कडल्यान शिकले, तांचे कडल्यान शिकले, बाकीच्या कडल्यान शिकले. अशे तरेचे लोक आशिल्ले. हे लोक जे आसतात वा तुगेले तूं बुक्स वाचता ती बुक्स वेगवेगळे तरेची ते रिडींग जें आसा दॅट इज दॅट मेन सेंट्रल पिलार. एज्युकेशन इज दी सेंट्रल पिलार. दी सेल्फलेस लिडर्स आर दी सेंट्रल पिलार. अशे तरेचे लोक जे ज्यो गजाली आसात त्यो सगळ्यो तातूंतल्यान डेमोक्रेसी घडटा आनी तेच लोक मागीर थंय पावतात. आज आमचो सेंट्रल पिलर जो आसा तो पिलर आमी घडयनात. मिडियान घडोवपाक जाय तो. सादी गजाल आसा की हांगा मिडिया भितर परिस्थिती अशी आसा की आमी जेन्ना ल्हान आशिल्ले तेन्ना आमी पेपर वाचताले. पेपरा भितर आमी वाचप कितें एक एडिटोरियल वाचताले, आर्टिकल्स वाचताले, पूण त्याच बरोबर कितलेशे प्रोग्राम आसताले. कोणाची लेक्चर्स आसताली, कोणाची कसले तरी लिटररी प्रोग्राम आसतालो, पुस्तक प्रकाशन वा आनी कितें आसतालें. अशी गजाली वेळार कोण तरी बरे वक्ते येताले ते उलयताले आनी तांचें डिटेल भाशण जें आसा तें डिटेल भाशण पेपराचेर येतालें. ओके, आतां तर टी व्ही आसा, टी व्हीचेर तें डिटेल भाशण. पूण आज परिस्थिती कितें आसा, आज आमच्या हातूंत भितर सॉरी टू से बट आमच्या हातूंत भितर अशें आसा की जो कोण नवो भुरगो जॉयन जाता ताका सांस्कृतीक प्रतिनिधी करप आनी ताणें वचप आनी थंय ताजें रिपोर्टींग करप. तो रिपोर्टींग करता, सुरेश हांसता पळय कित्याक वी हॅव ब्रॉट अप दीट इन दॅट कल्चर. कितें सुरेश विल एग्री विथ मी की एक लायन बरयता हेडलायनीक जाय ती एक विचार, बाकीची सगळी हांणी फुली दिली, तांणी हें दिलें, हो आशिल्लो तो आशिल्लो, हीच सगळी बातमी, विचार खंयच ना. सो हो सेंट्रल पिलार उबो कोणें करप, तो थॉट तयार कोणें करप, ज्या थॉटांतल्यान तयार जावन मागीर मुखार सगळे गजालीचेर ते सगळे वतले. अशे तरेचे एल्वीस तसल्या हातूंतल्यान घडला. इफ आय एम नॉट मिस्टेकन कुंकळी भितरच म्हणून न्ही, तसल्या हातूंतल्यान घडलात. कुंकळी इज एनदर भुमी ऑफ फ्रिडम फायटर्स, सगळी ऑफ फायटर्स. तातूंत भितर लागून आमकां कुंकळच्यान पसून लोक वेगळे तरेचे मेळटात. सो हे आमी खंय करतात, आमी कांयच करना. सो बिकॉज ऑफ दॅट म्हाका दिसता की तो पिलर जो आसा तो पिलर आमी सद्याक तो पिलर हाल्ला कंप्लीट. तो बरें गेला. आमची काणकोणची भाशेन सांगप म्हणल्यार ताका भितरल्यान वायटी लागल्या, तो बरें गेला आनी ताका लागून ते बरें गेल्ले हाजे सगळ्यो गजाली ज्यो आसात त्यो सगळ्यो ह्या बाकीच्या सगळ्या पिलर्सांचेर वतात. सो तुमकां दिसता अशें म्हणलं तुमी की जर्नलिजमूय चड पॉलिटिकल सेंट्रीक जायत गेलां, पॉलिटिक्स सेंट्रीक जायत गेलां नो अशें म्हणून सद्या नो अशें तुमी पॉलिटिक्स सेंट्रीक इज अ हिस्ट्री. इट हॅज बिकम पॉलिटिशियन सेंट्रीक. पॉलिटिक्स सेंट्रीक सोडूनच दी, पॉलिटिक्स सेंट्रीक जालांच. आनी खूब जाणां आमकां दिसता की आमकां पॉलिटिक्सा भितर लोकांक चड इंट्रस्ट आहा. पॉलिटिक्सीक चगळपाची गजाल, सांजे 12 बशिल्ले कडेन 4 गजाली हाजेर कॉपाचेर मातशी उलोवपाची गजाल, ताज्या वयर कांय ना. पूण आज आमी अशें केलां की अगेन आय एम कमींग बॅक टू दॅट सेंट्रल पिलार. मदर्स डेचेर फूल पेज येता, लोक पेज करतात मदर्स डे. मला माझ्या आईने घडवले, म्हाका म्हज्या आवयक लागून आज हांव हांगा आसां. हे लोकां मुखार आमी दवरतात. हे सगळे सेलिब्रिटीज आसात, त्या सेलिब्रिटीजाच्या हातूंतल्यान एक इन्स्पायर करपाक जाय. त्या पेजीचेर तुमी पळयात, मोर दॅन हाफ ऑफ देम आर पॉलिटिशियन्स, जांकां आमी गाळी घालतात. अरे ह्या आवय बापडी ती थंय कपला हात लावन बसतली, ती खऱ्यांनी बरी आवय आसत जाल्यार खंयचो हो भुरगो आपल्यागेर जल्मा आयला रे. ओके, अशे तरेची हे मॉडेल्स आमचे, हे मॉडेल्स आमी आज लोकां मुखार दवरपाक लागल्यात. पॉलिटिक्सा खातीर तुमी मॉडेल्स दवरात लोकां मुखार, दॅट इज फायन. मदर्स डे खातीर पसून आपूण इतलो बरो भुरगो जालो आनी हे ते करून हे लोक
आनी बाकीचे जे पळय खऱ्यांनी आदर्श असे लोक जे आसात जे आमी लोकां मुखार दवरपाक जाय ते आदर्श आमी खंय दवरतात दवरनात एक दोन मागीर खंय तरी हांगा कितें तरी घेतात तातूंतल्यान काडून ती 2-4 नांवां आमी करतात बट मेन थींग इज पॉलिटिशियन्स ते सेलिब्रिटी कसलोय जावं तो मदर्स डे जावं दी फ्रेंडशीप डे जावं दी आनी कितें जावं दी सगळे हातूंत भितर जशें कितें पॉलिटिशियन्सांक सगळें कितें येता आनी त्या फिल्डांतले लोक घेयात आनी ती इन्स्पिरेशन म्हणून तांचे मुखार दवरात ती आमी दवरनात दॅट इज दी प्रॉब्लम इट इज जस्ट नॉट पॉलिटिक्स सेंट्रीक इट इज बिकम पॉलिटिशियन सेंट्रीक अशी परिस्थिती आहा ऑफकोर्स फ्रंट पेज एड येता म्हणटकर मागीर तुगेले बाबा बातमी पसून काडची पडटा ती डिफरंट गजाल ओके सो बिफोर वी ओपन द फ्लोर टू क्वेश्चन्स आमकां एक तुमचे कडल्यान आयकुपाकच जाय द पिलर ऑफ युअर लायफ प्रशांती मॅडम सो ताजेर आमकां थोडें सांगपा जाय तुमचो हांवें मुलाखतय वाचल्या वे यू हॅव सेड दॅट शी इज मोर दॅन इन्स्पिरेशन टू यू more than a wife to me. Yes, more than a wife to me. And more than a wife to me, as a wife, I have treated her very badly. सामकें म्हणजे खूब त्रास केल्यात खंय रातीन 1.5 वरांचेर 2 वरांचेर 2.5 वरांचेर ते घरा कडेन वचप आनी मागीर सकाळ फुडें परत खंय बाजार ना कांय ना सांताक्रूज रावताले थंय रावताले तेन्ना बसून ते कसले लुनाचेर वचून तांणी बाजार करून हाडप अशे तरेन सगळ्यो गजाली भुरग्यांक पळोवपाक पावलो ना सगळो असल्यो सगळ्यो गजाली बट शेवटी बायल ही खूब म्हत्वाची आसता तो प्रशांती सारकी बायल जर म्हाका मेळ्ळी नाशिल्ली जाल्यार घडये हांव जर्नलिस्ट असो जावपाक पावनाशिल्लो खंय तरी कॉम्प्रोमायज करता आशिल्लो तेन्ना त्या प्रुडंटाक हांव तुमकां सांगलें की हारशांक उबो रावन पळय स्वताक पळोवपाक शकशीत जाल्यार सांग जाल्यार तूं मुखार कितें करपाचें तें कर हांव नकळो म्हणजे कितली बायलो अशी सांगतल्यो त्यो शी इज ऑल्सो एन एक्टिविस्ट ते स्वता खूब कठीण परिस्थितींतल्यान वयर सरला ट्युशन दिवन शिकला आनी कितें अश्यो तरेच्यो सगळ्यो गजाली आसात सो प्रत्येक गजालीक हांव कितें बरयलें जाल्यार काडून ताका परत दिता कित्याक हांव कसोय बरयता कसोय उलयता एक फावट सो तें मातशी पळय सारकें जाग्यार घाल आनी कितें पळय तुका दिसतलें एन्ड देन शी टेल्स मी की मातशी हें मातशी चड जाता हें मातशी कित्याक हें जातलें आनी कितें असले तरेच्यो गजाली पसून सांगता सो ह्यो सगळ्यो गजाली दॅट शी हॅज बीन माय गायड ऑल्सो इन दॅट सेन्स खुबश्या गजालींक आनी म्हाका मातसो इमॅच्युअराक मॅच्युअर करपाचें काम तें करता सगळें पूण एक गजाली सांगता इज इन्सिडंट आय मस्ट टेल यू हांव तरूण भारतांत काम करतालो मडगांव आनी पणजी येत आसतालो आनी नार्वेकाराची हें प्रकरण फुटिल्लें सगळें आनी आमी थंय मडगांव रावताले आश्विन एक दीस आयिल्लो आनी आश्विन केन्ना केन्ना येतालो हांगच्यान थंय तो हांगा एकटो उरतालो म्हणटकच तो थंय येतालो आनी बसताले तर तेन्ना आश्विनान सांगलें कितें तरी एक्शन जावपा जाय आनी कितें ताचे शिवाय कांय जावपाना आनी कितें अशे तरेन आश्विनान सांगलें आनी जालें थंय तें एजिटेशन आहा तें सगळें पॉलिटिकलच जावपाक लागलां आनी सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टी एकठांय आयल्यात 87, 88 आमी तर कितें तरी 89 इलेक्शन्स जावपा सो सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीज एकठांय जावन तांणी फ्रंट बिल्ड केला आनी हो सगळो फक्त पॉलिटिकल इशू जाला आनी बाकीचें कांयच ना सो शी वॉज गेटींग ऑल्सो अपसेट एवरीबडी वॉज गेटींग अपसेट सो हांव तरूण भारतांत पणजी आयिल्लो आनी हांव पणजी टेबलाचेर बसून न्यूज बरयतालो इतल्यान म्हजे कडेन एक प्रेस नोट आयलो असो प्रेस नोट दवरलो हांव प्रेस नोट कार्डान वाचलो प्रशांती तळपणकार टू गो ऑन इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक वयर पयलें प्रशांती म्हणटू हंगर स्ट्रायकार वता बरें ओके आमी पब्लीश करता न्यूज तुगेली सो आय डिडंट इवन नो दॅट शी वॉज गोईंग ऑन हंगर स्ट्रायक ओके सो ते आनी ताजे नंतर मागीर आयिल्लीं प्रेशर्स सगळीं जे ऑपोज करताले तांचे कडल्यान प्रेशर्स आयली खूब प्रेशर्स आयली सामकी की ताणें हंगर स्ट्रायकार वचची नॉट फ्रॉम दी रुलींग पार्टी ज्यांनी ऑपोजिशनान हें केल्लें तें की आमचें हें पॉलिटिकली इलेक्शन पर्यंत व्हरपा जाय तूं हंगर स्ट्रायकार गेलो जाल्यार फाल्यां तो रिजायन जातलो आनी तो रिजायन जालो जाल्यार सगळो मुवमेंट कलेप्स जातलो आनी प्रशांती तांचेर तापता कळ्ळें न्ही ते मेळपा आयले सगळे मोठे मोठे पॉलिटिशियन्स सगळे ते मेळपा आयले आमी थंय रुमार रावतालीं त्या रुमार थंय मेळपा आयले आनी हें जालें मागीर म्हाका याद 11 तारखेक प्रशांती ऑगस्ट काय कितें तरी सप्टेंबर काय कितें तरी आनी 10 तारखेक लास्ट मिटींग तांची आशिल्ली ती हांगा आशिल्ली हळडोण्या आनी तांणी आमी हळडोणची मिटींग पळोवया म्हण आमी खंय तरी गेल्ली ती हळडोण्या थंय पावली थंय इतल्यान तांकां कळ्ळें की प्रशांती थंय आसा
सो जल्मी म्हणपाक लागलो घालपाक की आपूण ताचे कडेन उलयता म्हूण आनी त्या वटच्यान मिटींग चल्लें आनी जल्म्याक तेंय वळखना हांवूय वळखना तसो कित्याक हांवूय तेन्ना नवोच जर्नलिस्ट मडगांवां भितर हांव तांकां वळखनाशिल्लो ते सायडीक घेतले आनी सायडीक वचून जल्मी ताका कन्विन्स करता पळय प्रशांती आनी हें तें आनी प्रशांती ताचेर ताप ताप तापता ताप ताप तापता तुमकां कितें दिसता तुमी फक्त पॉलिटिक्स करपाचें आनी कितें हांगा बायलांची परिस्थिती कितें जाल्या ती तुमकां कळना आनी कितें तें करून जालें मागीर ती मिटींग सोंपली मिटींग सोंपतकर ताणें जल्म्यान खलोपाक विचारलें की तूं मातसो उलोवशीत खलोप ऑलवेज असो हें तो म्हणपाक तूं उलोवन जालें मरे आपूण आनी कितें उलयतलो कित्याक तें कांय तें खलोपाकूय वळखनाशिल्लें ओके आनी मागीर दुसरे दीस ते हंगर स्ट्रायकार बसले हंगर स्ट्रायक स्टार्ट जालो 2 आनी मागीर जॉयन जाले एक चली जॉयन जालें वासंती पांचाळ तो पडियार विनायक पडियार जाणटेलो फ्रिडम फायटर जॉयन जालो आनी सडनली हांची मांडवी भितर मिटींग आनी मिटींगेक आनी सगळी आपल्याली स्ट्रॅटेजी चेंज केली सांजचे गेले आनी हें केलें राणेक वचून घेराव घालो 70 भितर आनी 70 घेराव घालून ते आयले आनी जल्मी आनी सगळे आयले प्रशांती कडेन म्हाका अजून याद जाता आयले आनी तांकां सांगलें प्रशांती तूं भिनाका आनी आमी आतां वगीर रावचे नात आमी आतां हें करतले दोतोर तुका कितें दिसलें आपूण हांगा मरपा बसला कळ्ळें न्ही आनी तेन्नाच्यान तो मुवमेंट स्टार्ट जालो सगळो सो तो जो पळय फर्मनेस जो आसा पळय न्ही तो फर्मनेस हांव ताचे कडल्यान चड घेतला अशें म्हाका दिसता सो शी इज बीन प्रत्येक गजालीक जर्नलिजमा भितरली कितल्यो रिस्क्स आसूं दी वा जर्नलिजमा भितर कांय कितले स्टँड्स आसूं दी ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसात दॅट शी हॅज बीन देर वीथ मी थ्रू आउट फॉर दीस थिंग्स नाजाल्यार हांव आज जो आसा तो आसपाचो न्ही आनी तुमची मेळप जाली थ्रू स्टुडंट युनियन मुवमेंट स्टुडंट हय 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 आमी स्ट्रीट प्ले भितर हें आशिल्ले स्ट्रीट प्ले बरोबर काम करतालीं तातूंतल्यान मागीर तें खंय तरी जालें तें बट खुबश्यो गजाली तेन्नाय फेस करच्यो पडल्यो बाय द वे आमी लग्न जावचे पयलीं आमी बरोबरूच रावतालीं आजकाल तुमी तांकां लिव इन म्हणटात आमच्या वेळार तो शब्द बी नाशिल्लो लिव इन म्हणटा तो आनी फायनली मागीर मातशे आई भितरल्यान आमची मातशी कॉतर आशिल्ली प्रशांतीचेर आनी तांणी एक नाटक केल्लें बरोबर आनी तें चली आनीक आई आमची आवयचो रोल करताली नाटकां भितर आनी ती नाटकां भितर डायलॉग बिलॉग एकामेकां कडेन सामकी बरी उलयताली कुशीक गेली की एकामेकां कडेन उलयत नाशिल्ली असल्यो सगळ्यो गजाली आशिल्ल्यो त्या हातूंत भितर आनी मागीर म्हजी आवयक ऑपरेशन जालें आनी ऑपरेशन जावन ती दिल्ली भयणीगेर गेली आई आनी बाबा बाय दॅट टायम वी डिसायडेड टू गेट मॅरीड सो ते लग्न जावपा वेळार मागीर हांवें एक पत्र बरयलें आई आनी बाबाक तर आवयच्या वेळार आई वेळार तें तशें हॉस्पिटलां बी आसतालें ताजे बरोबर तेन्ना तितलें आसून बसून उलयनाशिल्लें जाल्यार पसून हॉस्पिटलांत राविल्लें सो ताका हांव फक्त एक हें बरोवन धाडलें पत्र बरोवन धाडलें की हांव एक तुमकां काणी सांगता अशें एकटो चलो आयलो आनी बापायक सांगपाक लागलो की आपल्याक तुका कितें तरी सांगपाचें आसा बाबायन सांगलें सांग तर आपूण अमक्या कडेन लग्न करता ना तुका करपाक मेळचें ना आपल्या तुका पयलीं जाल्यार आपूण विचारना आपूण सांगता ओके ही काणी बरयली आनी सकाळ हांव बरयलें हांव प्रशांती कडेन लग्न जावपाचें थारायलां सो विचारपाचो प्रश्न नाशिल्लो